आयज एक खुशयेचो दीस आसा तो म्हणजे आयज आमचे अनुज आनी रुद्रेश बाबाचो जो जॉयंट वेंचर आसा मिस्टर कूड हेजे आयज इनॉग्रेशन आसा. हें एक फॅमिली रेस्टॉरंट आसा आनी तितून आमचे गोवन चायनीज आनी इंडियन हे कुझीन आसतले. सो खूब बरें दिसता की आमचे जे भुरगे आसा आयज फुडें सरता की एक खंय ना खंय बिजनसान फुडें सरता आनी आमचे जे धंदेकार म्हणटा आमी जे आयज गोंयांत आमी प्रमोट करपाक आमचो जो इनिशिएटीव स्टार्ट जो आमी केल्लो आयज खंय ना खंय आमचे धंदेकार वाडत आसा आनी हे खरें म्हटल्यार आमी आनीक प्रोत्साहन दिवपाक जाय. सो मागता सगळे गोंयकारां कडेन आमचे जे ओल्ड गोवा आतां तुमकां खबरच आसा जे आमची सेंट कॅजिटन जी चर्च आसा तेका लागींच हें मिस्टर कूड म्हणून आमचे जे रेस्टॉरंट आसा हें घातलेलें आसा. तुमी मुद्दमून येवचे ह्या रेस्टॉरंटान आनी आमचे जे जे आमचे उद्योजक आसा आमचे जे धंदेकार आसा तांकां तुमचो सपोर्ट दिवचो कारण आमकां खंय ना खंय प्रोत्साहीत करपाक जाय आमच्या गोंयकारांक जे करून आमचे गोंयकार आनीक फुडें सरतले की धंदे घालपाक लागून कित्याक ते फाल्यां आपणाच्या फ्रेंडाकूय सांगूंक शकतले किंवां तुमीय फुडें वचा तुमीय फुडें सरा की अशे आमचे बारीक बारीक धंदे आमी स्टार्ट करपाक शकतले. सो तुमी पळोवपाक शकता एक ब्युटिफूल हांगा तेंच्यांनी फूल कशें मॅनेजमेंट केल्लें आसा जावं कशें कुझीन जे स्टार्टअप केल्लें आसा. सो तांकांय कॉंग्रेच्युलेशन तेंची फूल फॅमिलीक जे हार्डशीप तेंच्यांनी घेतला हें स्टार्ट करपाक खुबशे हार्डशीप घेवचे पडटा कितेंय आमी बिजनस स्टार्ट करतना तो तेंच्यांनी खुबसो हार्डशीप घेतला. सो तांकां काळजांतल्यान कॉंग्रेच्युलेशन आनी सगळे गोंयकारांक कितें मागता की तुमी येवचे फुडें आनी तुमी मुद्दमून ह्या रेस्टॉरंटान येवचे जेवपाक आनी केन्नाय ब्रेकफास्ट करपाक. देव बरें. अनुज आनी रुद्रेश हेज्या फॅमिलीक कॉंग्रेच्युलेशन आनी तुमकांय एक फुडें बरें जावचें म्हणून परबी भेटयता. तशेंच जें नांव आसा मिस्टर कूड म्हणून मिस्टूर ही एक आमची लोकल गोवन कुझीन आनी तेजेरूच तेणें तें नांव दवरलां म्हणल्यार तेजेर तुमकां कळटलें की आमचो गोवन ऑथेंटीक जो फ्लेवर आसता तो हे रेस्टॉरंटान आसतलो. मुद्दम येवचे तुमी की दिवाडेक सगळे जाणां दिवाडे म्हणल्यार कितें तें दिवाडे ओल्ड गोवा जो एक आमचो बेल्ट आसा गोंयचे सगळे जे कल्चर जावं हेरिटेज आसा ती आजून पर्यंत प्रोटेक्ट करून दवरले आनी ते तितूनच्यान तेंच्यांनी स्टार्ट केलां आनी मुद्दम हांगा येवन तुमी तेजो आस्वाद घेवचो. आमी ऑलरेडी फुडी सगळे आनी गोवा म्हणल्यार एक फूड म्हणून तोय आमचो कल्चर हेरिटेज हितूनच्यान पळयता आमचो कल्चरूच फूड जाल्लो आसा आनी कॉंग्रेच्युलेशन परत एकदां. हें जें हांगासर एक रेस्टॉरंट घातलेलें आसा आमच्या अनुज बाबान आनीक रुद्रेशान तें हांगासरले तुमचे गोंयचे खरो प्लेजंट जर घेवपाक फ्लेवर जर घेवपाक जाय जाल्यार हें हांगासर बांदलेलें आसा पळय मिस्टर कूड हें आसा पळय थंयसर तुमी येवचो आनी हो टेस्टाचो जो पळय फ्लेवर आसा न्हू तो तुमी आस्वाद घेवचो. हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता तेन्ना तुमी येयात हांगासर आनी ह्या हॉटेलान बार आनी रेस्टॉरंटान एन्जॉय करात तुमचो गोंयकारांचो फ्लेवर जो आसा तो एन्जॉय करात. देव बरें करा सगळ्यां कडेन. As of now, Mistur food is basically a authentic Goan. Mistur म्हटल्यार मिक्सचर and food म्हटल्यार आमचो रूम. So मिक्सचर रूम हो एक आमचो concept आसा. Okay. So as of now, we'll be open for lunch from 12 to 3 and dinner would be from 7 to 11 p.m. So starting from tomorrow. So please do visit and enjoy the lovely meal with us. Thank you. So location? This is located right near the church. Okay, if you see Saint Cathedral Church, तेच्या फाटल्यान जो दिवाड रोड वयता त्या रोडाकूच आसा लागीं वॉकेबल डिस्टन्स फ्रॉम द चर्च. थँक्यू. तुमचें नांव? म्हजें नांव अनुज नायक. हय, आयज तुमी तुमचें रेस्टॉरंट इनॉग्रेट केलें तुमी. आयज आमी आमचो एक रेस्टॉरंट इनॉग्रेशन केलां आनी वील बी सर्वींग 3 बेजिकली कुझीन मेनली गोवन वीच वील बी आवर स्पेशलिटी इंडियन एंड चायनीज. आतां जो गोवन आसा तर रेस्टॉरंटाचें नांव मी दवरलां मिस्तूर कूड. मिस्तूर कूड इज अ पोर्चुगीज ऑथेंटिकेटेड नेम. ओके, मिस्तूर म्हटल्यार मिक्सचर आनी कूड म्हटल्यार आमची रूम. सो मिस्तूर कूड. सो वी वॉन्ट टू इंटरजिकेट दीस फ्लेवर ऑफ एन्शियंट कुझीन टू पीपल नाव. सो आमचो बेजीक जो कुझीन आसतलो तो गोवन कुझीन आसतलो. स्पेशलिटी वूड बी अ फ्रेश फीश एंड एज वेल एज इंडियन कुझीन. आतां आमचें हें रेस्टॉरंट सारकें ओल्ड गोवा सिच्युएटेड आसा रायट नियर द चर्च. इफ यू सी सेंट कॅथेड्रल चर्च जी आसा तेच्या सायडीन वॉकेबल डिस्टन्स आसा. इफ यू आर फ्रॉम ओल्ड गोवाच्यान समज तुमी दिवार फेरीबोटी कडेन वचपाचो रोड घेता त्याच रोडाक तें सिच्युएटेड आसा व्हेरी इजिली ट्रेसेबल. ओके, आमी एज ऑफ नाव वील बी ओपन फॉर लंच एंड डिनर. लंच जो आमचे टायमिंग्स आसतले ते फ्रॉम 12 to 3 o'clock and for dinner will be open from 7 till 11 p.m. Okay.